सुरवातेक आमी गीत घेवया A5. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचो सेवादूर आमकां उगडास करता. देवान आमकां फुंक्या दिलां, आमी फुंक्या दुसऱ्यांक दिवचें. आनी बरेपण जें आमी अणभवता देवाचें, तें आमकांच न्हय, तें समुदाया खातीर आमकां दिल्लें आसा. आयच्या मिसांत वांटो घेता तेन्ना हे सोत आमी समजून घेवंक, जें आमकां तेणें देवान फुक्या दिल्लें आसा तें आमी दुसऱ्यांकूय वांटूंक पावूंक आमकां सगल्यांक कृपेन भर आमचें मन उजवाडाय म्हूण दिसा बेटीन मागुया. आनी आमचें मागणें देवाक पावचें करूंक सगलीं पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर्वपिता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पाचवोत भाग्यान सदांच आंकवार मेरेन सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थया. ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवा मुखार आमी दवरुया. आयचे 20 दिनवासनेच्या मनान बेडिता जॉसलीन जुसे वॉचीस आनी बरी भलायकी पासत बेडिता फ्लोरी मिनेजीस आनी फामील. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालून कुडियात्म्याची बरी भलायकीन सदां काल तांकां सांबाळून ह्या मिसा बेटीन आमी मागुया. सर्वेस्परा बावळतान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या बागेवन बार्नाबासाक तुवें अनबावळत्यांक तुज्या शुभ वर्तमानाचो दूत करून धाडलय. उतरान आनी देखीन जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगटूंक आमकांय तुजे उर्बेन भर. आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. धोरणदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. अंत्योकेन जायतीं जाणां भावार्थ दवरून सोम्याशी परतली. ही खबर जेरुसाल्याचे पवित्र सभेच्या कानार पडली आनी तांणी बार्नाबासाक अंत्योकेक धाडलो. थंय पावतोच देवाचें देणें ताणें पळयलें आनी तो खुशाल जालो आनी सोम्याक विस्वाशी रावंक ताणें तांकां उर्बा दिली. कित्याक तो एक बरो आनी पवित्र आत्म्यान आनी भावार्थान भरलेलो मनीस आसलो. आनी सोम्याचो पाटलाव करतल्यांची संख्या जायती चडली. उपरांत बार्नाबास पावलूक सोदूंक तार्सुसाक गेलो आनी तो मेळ्ळ्या उपरांत ताणें ताका अंत्योकेक हाडलो.
एक आख्खें बरोस थंयचे पवित्र सोबेन ते जियेले आनी पुस्कळ लोकांक तांणी शिकवण दिली. अंत्योकेन शिसांक पयले पावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें. अंत्योकेचे पवित्र सोबेन प्रवादी आनी शास्त्री आसले ते हे: बार्नाबास, काळो म्हणलोलो शिमाव, सिरेनाचो लुसियस, हेरोद उपराजाच्या भुरगेपणाचो इश्ट, मानेन आनी सावलू. एका दिसा ते सोर्बेस्पराक बसताले आनी उपास करताले तेन्ना पवित्र आत्म्यान तांकां म्हणलें, हांव दिवंक सोदतां त्या खेरीत कामा खातीर बार्नाबासाक आनी सावलूक कुशीन दवरात. तेन्ना उपास आनी मागणी करून तांणी तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडले. देवाचें उतर हें: आमचो जबाब जातलो, राष्ट्रा मुखार सोर्बेस्परान आपली सोडवण परगट केली. सगळीं म्हणुया, राष्ट्रा मुखार सोर्बेस्परान आपली सोडवण परगट केली. सोर्बेस्पराक रचून गाव, नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली ओचोऱ्या, उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित्र बावळ्यान जैत व्हरून सोडवण दिली. जबाब: राष्ट्रा मुखार सोर्बेस्परान आपली सोडवण परगट केली. इस्रायलचे कुलियेताय आपलो तीर विस्वाशी मोग मनान दवन सोर्बेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब: राष्ट्रा मुखार सोर्बेस्परान आपली सोडवण परगट केली. शेकांशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खी पृथ्वी गणगणान सोर्बेस्पराच्या मानाक कुशाल गितां घडून गाव, आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब: राष्ट्रा मुखार सोर्बेस्परान आपली सोडवण परगट केली. किन्नऱ्यो हातान धरून वेगवेगळीं वाजोंत्रां घेवन सोर्बेस्पराक गितां गाव. तुतऱ्यो शिंगां वाजोवन सोर्बेस्परा रायाची तणतणीत वाखाणणी कर. जबाब: राष्ट्रा मुखार सोर्बेस्परान आपली सोडवण परगट केली. उद्गाराक उबी रावया. Soy, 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 soy sorbespora. Soy, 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 soy sorbespora. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां मजेशीर करात. संवसार सोरो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. Soy, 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 soy sorbespora. Soy, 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 soy sorbespora. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. सोर्बेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, वचून स्वर्गीचें राज लागीं पावलां अशें परगट करात. वायटकारांक बरीं करात, मेल्ल्यांक जिवंत करात, खोडकारांक नितळ करात, देंवचार काडात. तुमी फुकट घेतलां, फुंक्या दियात. तुमचे कडेन भांगार, रुपें, तांबे लेगून पोतयेंत आसचें न्हय. न्हय म्हूण वाटेक बुती वो 2 आंगावलीं वो वाणव वो दांडो, कित्याक वावरेड्याक आपलें जेवण खाण फावो. खंयच्या एका नगरांत वो गांवांत भितर सरतच तातूंत कोण माणसुकेचो मनीस आसा तो विचारात आनी थंयचे भायर सरसर तांगेर रावात. तांच्या घरांत भितर सरतना ह्या घराक शांती अशें म्हणून ताका नमान करात. आनी त्या घराक खरेंच फावो जाल्यार तुमची शांती ताचेर येतली. फावो न्हय जाल्यार तुमची शांती तुमकां परत येतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. तुमच्या भाव भयणीनो, ह्याच्या शुभ वर्तमानान जेजू आपल्या शिसांक पाठयता आनी पाठयता तेन्ना ताका याद दिता
एक पदवी तांकां दिता, अधिकार तांकां दिता, वायटाकारांक बरी करूंक, मेल्ल्यांक जिवंत करूंक, कोडकारांक नितळ करूंक, देंवचार काडूंक. आनी तांकां सांगता फुंक्या दिला, तुमी फुंक्याक दुसऱ्याक दिवचें. आनी व्हडलो वावर करता तेन्ना कितें तांणी व्हरचें कांयच ना. थंयसर म्हणलां तुमचे कडेन भांगर, रुपें, तांबे लेगून पोतयेंत आसचें न्हय, न्हय म्हूण वाटेक बोती वो दोंग नागावली, पांडू वो दांडो लेगून आसचो न्हय. कांयच दिनासतना तांकां धाडले. एक व्हडा वावराची सुरवात केली, पूण हातांत कांयच ना. आयज आमी पळयता हे शीस गेल्ले, देवाचें उतर पुरगुटलें, हे अधिकारान ते उलयले आनी आयज सगल्यांक हो देवाचो बोवाळ पावला. आनी हाका लागून देवाची ओळख आमकां सगल्यांक मेळिल्ली आसा. आयज बागेन बार्नबास ताचो एक परब आमी समोरता आनी तोय जेजूचो एक शीस जालो. आनी ताच्या जिवितांत हेंच आमी पळयलें, जें कितें पदवी ताका दिल्ली, जो अधिकार ताका दिल्लो, ते प्रमाणे तो गेलो आनी बरी खबर सगल्यांक पुरगुटली. आयच्या काळार म्हाका आनी तुका असलीच जबाबदारी दिल्ली आसा. बरेंपण शिंपडावंक व्हड व्हड वस्तूची गरज ना. बरेंपण शिंपडायतलो जाल्यार बऱ्या काळजा मनाची गरज. आनी हेंच कितें आयचें शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता. आयच्या काळार जेन्ना संवसार कश्टवता तेन्ना बरेंपण शिंपडावपाची अदीक गरज आसा. आमी घोडी जायते फावट चिंतली म्हज्यानी बरें करूं येतालें, पूण म्हजे लागीं उमकीच वस्त ना. हाका लागून म्हज्यान करूंक जायना, ताका लागून म्हज्यान करूंक जायना. हें घोडी आमच्या ल्हान मनान आमी चिंतावंक जाय. पूण देवाच्या मना प्रमाणे बरेंपण तर शिंपडायतलो, देवाची बरी खबर दुसऱ्यांक दितलो, शुभ वर्तमान ह्या संवसारांत जिवाळ करतलो जाल्यार व्हड वस्तूची गरज न्हय, पूण बरें काळीज, बरें मन आसचें. ह्या शिसांत जेजून पडयलें, तांकां ही पदवी दिली, तांकां पाठयलें आनी सगल्यांक देवाचें बरेंपण फावो जालें. आयज म्हजी आनी तुजी जबाबदारी हीच, जे सुवातेर आमी आसा बरें उतर दुसऱ्याक दिवचें, बऱ्यो करून दुसऱ्या सगळ्यो करच्यो, आनी भाशेन जें आमकां फुक्या देवान दिल्लें आसा तें आमी वांटचें. असलें मन आपणावंक आनी हेच भाशेन जिवंक आमकां सगल्यांक कृपेन बोल म्हूण दिसा बेटीन मागून घेवया. आमी गीत घेवया C4. आमची पातकां धुवन काडून निर्मळ काळजां तुका भोंवून देवा आनी मनशां मदीं संधान करूं, शांती करूं. आसा जेजू, आसा जेजू, तुवेंच दिल्लो भुरगो तुजो. आसा जेजू, आसा जेजू, तुवेंच दिल्लो भुरगो तुजो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घे. बापा, आमी तुका भेटयता त्या दानाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. परदेशी लोकांक खऱ्या बावरताचो उजवाड दिवंक बागून बार्नबासाच्या काळजान तुवें पेटयलोलो तुज्या मोगाचो उजो हे पेटोवणे वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय. आनी लागशिल्ल्या तशा पयशिल्ल्या लोकांक क्रिस्ती बावार्थ पावोवंक उर्बेवरीत धरून परगुटणार आमचे मदले उपजय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूं या. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया.
सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीदारां सासणाचे देवा सर्व काडी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरमता जिव्या बावरतान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टा तीर बरोवशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक वत्रेकता देखून आतां देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र पवित्र पवित्राचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक बेचारी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात तिसरो जबाब दिवन बावडताचो बूट परगटुया तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया संवसाराच्या सुटवंडारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत जेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धर्मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर तांकां आनी ज्येश्ठ गोतींक मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचोडी तुमकां मोड पडींक फावो कर आमा समेस्तांची देवा कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्योन जुसे भाग्योन धरून दोता आनी सर्व काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोती तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवीदार बापा सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन. आमच्या सुटवंडाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणया आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां नगोस आनी आमकां टांगणेक पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुटवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सस्ता आमेन. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बोव मोळीक मांस रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कुडचोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमीन. आमी गीत घेवया D27. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा भाग्यवान बार्नबास तुज्या दोरनदुताच्या परबे दिसा ह्या पवित्र जेवणान सासणीक जिविताची खात्री तुवें आमकां दिली. जें आमी आतां कुणांनी समोरमता तें दैवीक जिवीत आमचें पयण समतोच सर्गी मोहिमेन भोगूंक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. फाल्यां शुक्रार म्हणटूच आमचें पवित्र ओर आसतलें सकाळीं 7 वाजता उपरांत 7:30 वाजता मीस. भाग्यवंत आंतोनीक मागणी. भाग्यवंत आंतोन तुज्या नांवान आनी तुजे विनवणेन देवान केल्ली विस्मितां आयकून व्हडा बरवशान हांव तुजे फुडें येतां आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण खालतेपणी मागता. नमान तुका भाग्यवंत आंतोन निर्मळकायेच्या लिली फुलां. नमान तुका जाणवायेच्या सागोरा. नमान तुका देव मोगान पेटलेल्या शुभ वर्तमानाच्या दोरनदुता. म्हजें जिवीत नितळ निर्मळ कर. म्हजें मन जाणवायेन भर. म्हजें काळीज देव मोगान पेटय आनी देवाचें उतर सर्व भोंवती म्हज्या कन्यांनी परगटूंक म्हाका शिकय. भाग्यवंत आंतोन दुखेस्ताच्या भुजबंडारा तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल
आनी पोडे म्हजे दोळडीर आनी उपद्रय हुस्के आनी खोंती भिरांत आनी आकांत तुजे वेगीन आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी म्हाका हो उपकार मेळून घे. तुका जायते ह्या गडार पाव. पाग्योंत आंतून तुज्या फुड्यान दवरलेल्या गोरजांक खाण दी आनी म्हज्या उस्क्या कोतींतलो म्हाका निवार. देवाच्या इश्टा हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे उचीर ओळखून घेता आनी म्हजें कोंती बरीत काळीज तुका उक्तें करता आनी तुजे वेगीन आयलोलो तोच बाळूक जेजू तुजे विनवणेन म्हाका भोगसणी दितलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्याच्या देण्यांनी भरतलो म्हूण आस बाळगिता आनी बरवशान रावता. बागेंत आंतून पिडेवंतांक भलायकी मेळटा, आटकुड्यांक सांपडलेल्यांक आदार, थोंटे पांगडे बरे जातात, दर्याचें मोड थोंड जाता, सगलीं पेरिगां ना जातात, सगळे दिसतेले आनी गुपीत आसलेले दुस्मान दिसपडटात, उज्याच्या दरुमकांपीच्या पेरिगांतले निवारतात आनी सांडलेल्यो वस्तू मेळटात. शेकी सगळे उपकार तुज्या उजापाच्या पदवेच्या बोडान मेळटात. ओचोऱ्यांच्या बागेंत आंतून तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणूनय पूण सदांच पावूंक तूं राजी आसाय. तर तुजे पदवेदार मजतीन मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी खोनवाळाय, थोंडाय आनी शांतिकाय, ल्हानविकाय आनी सुस्निकाय, खालतेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतराखाल चलूं. आमच्या पाप साहेबाक, आमच्या बिस्म साहेबाक आनी सगळ्या बिस्मांक देव मुणेऱ्यांक तूं राख आनी सांबाळ. जेजू सारके बरे गवळीते जावंक आनी तांच्या हातांत घातलेल्या शेड्यांक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गान चलूंक तांकां मजत कर. आमेन. बागेंत आंतून आमचे पासत ना. आमी गीत घेवया U25. Surya